हेलो माय यूट्यूब फॅमिली, आज हम करूया मुगांचें कोण. सो ते आमी मूग वॉश बी करून घेयले आनी ते आतां वॉश करून ते कुकरान बॉयल करपा दवरपाचे. सो ते बॉयल करपा 10 विसल्स मारपा पडटाय. चॅक करपा जाता तेज्या पयले कडेन जायत, पूण हांवें 10 मारल्यो. आनी ते जातरी ते जाता म्हळ्यार सायडीन कोकोनट मिल्क नाल्ला रोस काडपाचो. आनी नाल्ला रोस काडना जाल्यार डायरेक्टूय घालपा जाता, पूण म्हाका लायक जायना डायरेक्ट घायल्यार, सो ताळ्याक खाता लागोता. सो हांवें नाल्ला रोस काडलो आनी ते मूग शिजोतरी तितून गोड घायले. ते गोड टेस्ट तुमकां कितू गोड जाय जाल्यार तितले घालपाचे, दोनी भशेन गोड घायले, ब्लॅक एंड ब्रावन. आनी ते गोड घातरी आनी मातशें गोत गॅसीर दवरपाचें, तें गोड मेल्ट जावपा जाय. ते गोड मागीर गॅसीचेर बरो मेल्ट जातरी ते तितू तो कोकोनट मिल्क काडलो तें घालपाचें आनी मातशें बॉयल येवपाचें आनी थोडेशें सॉल्ट घालपाचें आनी टेस्ट करपा जाय. आनी गोड जाय जाल्यार आनी गोड घालपाचें. सो मागीर तें मुगां कोण रेडी जाला. सो तुमी हे खावपा, सो हे तुमी पिवपा आनी तुमी ट्राय कराय. तुमकां रेसिपी लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय. हांव जाणा जाय जाणां खबर आसतली, पूण हांव बेश्टें घायलां. रेसिपी कोणाक खबर ना, म्हजे भशेन कोणाक खबर ना तेंकां. सो तुमी लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय. आनी एक्चुअली हांवें केलें ना, हें मामी करूंक लायलें. एक्चुअली हांवें केन्ना ट्राय करूं ना. आज बेश्टो उगडास येयलो म्हाका. सो हांवें मामी म्हणलें तें कितें कर म्हूण. सो हांवें ते सकाळीं हाडिल्लें तें हांवें आनी तें केलां. सो आतां कळ्ळें म्हाका, नेक्स्ट टायम हांव ट्राय करतलें. आनी आतां मुगे हो व्हिडिओ एंड करता. सो तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्रायब कराय. टिल देन बाय, टेक केअर, लव यू, मोगासू.